नमस्कार. श्रीदेव मुंजेश्वराक नमन करता आणि हांगासर आशिल्ले आमचे गांवचे लोक तशेंच आमचे कार्यकर्ते जे सांगलेले प्रमाणे जे काम ते आयज हांव कंप्लीट करता ते म्हणजे रस्त्याचे. हांगासल्या वाड्या वयल्या लोकांची मागणी आसली आनी कार्यकर्त्यांची मागणी आसली कितें खूब वर्सां जो रस्तो पेंडींग आसा तो रस्तो जावपाचो. तो रस्तो आयज आमी कंप्लीट केला. हो रस्तो थ्रू म्युनिसिपल फंडासून कंप्लीट करता. टोटल कॉस्ट ऑफ रोड आसा 5,45,000. सो थँक्यू म्हणून सोदता आमची जी एक्स चेअरपर्सन आहा म्हापसाची शुभांगी वांयगणकर, तशेंच आमची चेअरपर्सन, म्हाजे वांगडी कावन्सिलर, आमचो म्हापसाचो CEO, म्हापसाचो MLA हेंच्यांनी म्हाज्या ह्या वॉर्डांतले काम करपाक म्हाका सपोर्ट केलो. तशेंच सांगूंक सोदता जी आमची ही जी एरिया सत्तादर बिल्डींग थ्रू सरावंडींग जी एरिया आसा थ्रू लिक्वीड गोल्ड थ्रू ती पोर्टकेर हेज्या मदलो जो रस्तो आसा तो थोड्या दिसांनीच ऑर्ड मिक्स जातलो आनी हेज्या फुडें ह्या वाड्यार अशीच कामां जातली. मागता जाणट्यांचो आशिर्वाद आनी भुरग्यांचो साथ म्हाज्या वांगडा आसचो. थँक्यू. सगळ्यात पयलीं आमच्या विकास बाबा देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ही वाट आसली गेले 25 वर्सां हेणी कोणूच पळोवंक नाशिल्ली आनी ही वाट अक्षरशः खड्डे पडलेले आनी वचूंक कोणाकूच जायनासलें. तेन्ना विकास बाबान फुडें सरोन ही वाट आमी केल्ली आसा. ताका कोणी वचो खंयच्या दारां ताका लागना, हिंदू लागना, मुस्लीम क्रिश्चन लागना, खंयच्या सगळ्या भुरग्यांक सगळ्या जाणट्यांक घेवन तो सांबाळून घेवन सगळें कार्य करता. खरेंच ताका मना पासून देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच देवाक आमच्या मुंजेश्वराक प्रार्थना करता ताका शक्ती दिवपाची, बुद्धी दिवपाची, कित्याक आमचो गांवचो वाठार आहा तो बऱ्यान बरो जावपाचो. I would like to thank Vikas Arolkar, who's our ward councillor for Kamarkazan, Akoy and Bilwan. This road has been unattended for many years. I mean, it has been neglected in spite of making repeated requests. But thanks to Vikas, I mean, he's been doing a lot of work for our village, and we hope that he continues to do a lot of work in the future. And today, if you just look around behind us, we are going to start the work on getting this road tarred, which has been neglected for a very long time. So thank you, Vikas, and hope you carry out the better works for our village as you continue to do so. Thank you. हांव विवियन पिंटो. हांव पयले सुवातेर आमचे विकास सराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे एक्स चेअरपर्सन शुभांगी वायकणकर, जाणें आमकां जायतो साथ दिला, जायते फावटी म्हाका हेल्प केला तुवें. आनी आमचो विकास सर केन्नाच फाटी सरोना हेल्प करपाक. आनी ताणें म्हाका प्रॉमीस केल्लो इलेक्शनाच्या टायमार हो रस्तो आपूण कोत्तलो म्हणून. पूण तोच म्हाका सांगतालो आपल्या पयशांचो कोत्ता म्हणून, आनी हांव तेजेर एगेन्स्ट जातालो नाका म्हणून. पूण आयज तो थ्रू म्युनिसिपल फंड्स, गव्हर्मेंट फंड्स तर कोत्ता जायत जाल्यार विकास, थँक्यू व्हेरी मच. एंड थँक्यू व्हेरी मच टू ऑल ऑफ यू ऑल. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. जायतो साथ तुमी आमकां दिला आनी तशेंच आमच्या शेखर बाबाक तुका चडांत चड देव बरें करूं.